की गेले 2020 ते टील डेट 2026 जावपाक पावली. एच बी ए हो हावजींग जो पळय लोन आमकां मेळटालो ते बंद आसा. आमचेर असोसिएशनाचेर सामको सगळ्या वाटेन म्हटल्यार सगळे जो स्टाफ आमचो गव्हर्मेंट आसा त्यांचो असो प्रेशर आसा की बाबा अजून पर्यंत आमचे मुख्यमंत्री ह्या योजनेक कित्याक चालीक दिना. ही फायल आमी अत्यंत म्हणल्यार इन जी पळय एज पर द प्रोटोकॉल जे पळय आमी लेटर दिवपाक जाय ते आमी दिल्लें आसा. वेळोवेळी आमी उगडासय करीत आसा तांकां. हें आमचो मेन इशू आसा म्हणून हांव मागतां की प्रत्येकाचें एक स्वप्न आसता की बाबा आपूण गव्हर्मेंटाक कामाक लागलो तर जाल्यार आपलें एक ल्हानशें घर आसचें म्हणून. हें घर आतां परत हे सगळे जाण विचारपाक लागले की बाबा हें घर आमी केन्ना बांदपाचें, आमकां केन्ना हें आमी बांदतले. जाल्यार बाबा फ्लॅट म्हणात नाजाल्यार एक धाकटो जमनीचो कुडको घेवन नाजाल्यार असो कोणाचें स्वप्न आसता तें केन्ना जातलें काय म्हणून आमी तांकां दिता. आमकां मुख्यमंत्र्यांनी फाटलें हेका आश्वासन दिलें की आमी रोखडेंच बेगीनच्या बेगीन करून दितले म्हणून. आनी आतां बजट येयल्ली आसा. हांव मागतां की ह्या सगळ्या गव्हर्मेंट सरकारी अधिकाऱ्यांच्या वतीन स्टाफाच्या वतीन मुख्यमंत्र्या कडेन की ह्या बजटीक आमकां गव्हर्मेंट सर्वंटाक बरो बेनिफीट दिवन ह्या स्किमी अंडर आमकां बरो लाभ दिवन आमकां तेंच्यांनी हें करचें, जस्टीस दिवचें अशें म्हणून. आनी हांव 110% शुअर की आमचे मुख्यमंत्री आसा हें आमचे असोसिएशनाच्या कामाक सदांच तेंचो पाठबळ आसता. केन्ना पावले जाल्यार ते करून आमचे घेतात. त्या बद्दल कांय हें ना, शंका ना. हें बेगीनच्या बेगीन आतां आमची बजट आसतली तेन्ना आमकां हें करून दिवचें. सेकंड थिंग, DSSY आसा एक हेल्थाचो प्रॉब्लम म्हटल्यार कसो आसा की आमी तेंचे कडेन डिमांडूय दिल्लो की आमकां हेल्थ कार्ड आसा म्हणजे कोणी DSSYच्या अंडर जी पळय हॉस्पिटलां आसा न्हू त्या पद्दतीनूय आमकां मॉडिफिकेशन करून मातशें दिवचें म्हणून. कित्याक कितें आसलें हेल्थ हो हें मेन आसा. सगळे स्टाफ आसल्या कारणान एकदां लेट आसता, कामाचें टेन्शन आसता, सगळें आसल्या कारणान आरोग्यम धनसंपदा म्हणटा न्ही. सो तेजेरूय त्या विशयाचेरूय आमी तांकां एक मॉडिफिकेशन करून आमी सबमीट करपाचें आसा. म्हटल्यार कशें की कॅशलेस आसता न्ही त्या पद्दतीन खंयसरूय कोण गेलो तर ताका ते कार्डाच्या प्रमाणे DSSY कार्ड मेळटा न्हू त्याच्या आधारार जशें मेळटा तशेंच आमकां बेनिफीट मेळचें म्हणून आमी कितें करताले की बांबोळे बरोवन दिल्या दुसऱ्या हॉस्पिटलान वचप, मागीर थंयसर पयलीं पयशे घालप, मागीर आपलो एकदां सगळ्यां कडेन जाना. एक अश्यो आतां सद्या डिसिजीस जाल्ल्यो आसा की व्हेरी एक्सपेन्सीव खर्चाची बाजू म्हणटा पळय तशी. तेन्ना तूं कितें करतलो, सगळें लोन काडचो पडटा नाजाल्यार कोणाचें रीण काडचें पडटा. हें करून जेन्ना तूं पयलीं फारीक करतलो मागीर ती बिलां घेतले मागीर ते रिएम्बर्समेंट करप. हें तसलो ताण येनासतना कॅशलेस जर कार्ड मेळत जाल्यार बरें पडटलें आमकां. हेजेरूय विचार आमच्या मुख्यमंत्र्यान करून आमकां आमी सबमीट दितलेत, तांकां करून दितलेत. तो एक विशय जालो. सेकंड थिंग व्हडलो एक प्रॉब्लम म्हणटा तो डिपार्टमेंटान आतां प्रमोशनां ही स्टक जावन उरलेली आसा. प्रत्येक जाण जे पोस्ट आसा ते सगळे एबोलिश जाल्या, घेवपाकूच पळयना. म्हणजे हेजेर खंय तरी सरकाराचो आनी मुख्यमंत्र्याचो नजर आसपाक जाय. प्रत्येक डिपार्टमेंट आपले आसा, मंत्र्यांनी दिल्लेले आसा, सरकाराक दिल्ले आसा, तेंच्यांनी हेजे विचार करपाक लॅप्स करून अख्खे पोस्ट आसा ते आतां मुद्दाम इन्क्वायरी. हांव जाल्यार म्हणटा की मुख्यमंत्र्यान आमच्या सरकारान इन्क्वायरी करपाक जाय की प्रत्येक डिपार्टमेंट वायज हे जे पोस्ट आसा ते बाबा लॅप्स कोणी केल्ले आसा, कित्याक लागून जाले. डिपार्टमेंटाचेर हे लॅप्स बाबा हे पोस्ट आसा, रिटायरमेंट जाले जाल्यार तो परत ती फायल मूव करून ते परत भरपाक जाय न्हू. हे लॅप्स करीत आसात ते ऑफिसर आसा, HOD आसा, तेजेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय. कित्याक लागून सांगपाचो हो आतां मुद्दो येयला, सगळ्यांचो होच प्रश्न आसा. आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आसा न्हू तेज्या अंडर भरता. आमी खरेंच असोसिएशना तर्फे बी मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की ही तेंच्यांनी जी योजना आसा न्हू, अभिनंदन म्हणटा कौतुकास्पद म्हणटा पळय तशी. पण हें करतना प्रमोशन जें आसा,
प्रमोशन जी फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगता, जो LDC आसा, फॉर एग्जाम्पल LDC एक सिनियर स्टाफ आसा, तेणी गेले 20 वर्सां, 10 वर्सां, 15 वर्सां सर्वीस केल्या. ती करून जेन्ना तो आतां UDC जातलो, स्टाफ सिलेक्शनाच्या मार्फत डायरेक्ट तर ते पोस्ट भरले गेले, आमकां पयलो चान्स दिनासतना, जाल्यार कशें जातलें की ही जी पळय 22, 23, 25 वर्सां सर्वीस केल्ली आसा तांकां सकयल दवरले आनी जे नवीन भुरगे म्हणजे 24 वर्साचे भुरगे आसा तांकां तर वयर दवरले. आनी म्हाजी कशी आसा, हांवें 25 वर्सां केल्या, 10-15 वर्सां केल्या आनी म्हाजी 8च वर्सां उरल्या. आनी म्हाज्या फुडें जो पळय प्रमोशनाक हाडून डायरेक्ट बसयला UDC पोस्टाक न्ही, त्या भुरग्याक तर 24 आनी 25 वर्सां आनी 23 वर्सां आसा तर, जाल्यार तेका प्रमोशन जावन म्हाका प्रमोशन जावच्या पयलीं हांव घरा वयतलो. जस्टीस न्हू सगळ्यांचेर, हें चालू आसा. हेजेर अत्यंत हेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी पळोवपाक जाय डिपार्टमेंट वायज, बाबा हें कितें चल्लां, हें कशें कितें जाता काय म्हणून. ही गोश्ट जातली न्ही, कित्याक हें फॉर एग्जाम्पल आमकां चालू आसा, ही गोश्ट बरीच आसा. हेजेर मातसो मुख्यमंत्र्यान सारकी म्हणटा तशी हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. जे कोण लॅप्स करता आनी हे जे पळय करून दवरता, जे प्रमोशन सिनियरिटीन जे पळय सिनियर स्टाफ आसा तांकां मेळनासतना पळय ती डायरेक्टली न्यू रिक्रुटाक दिता, तेजेर एक्शन जावपाक जाय. पळोवपाक जाय बाबा ही बरीच गोश्ट आसा, त्या बद्दल ना. यूथ आमचे फुडें येवन कामाक लागता, हें ही मुख्यमंत्र्याचें आमी स्वागतूच केलां. हें तुमकां आतां उलोवन दाखयल्लें आसा. तें एक जालें. हें अशें करता आसतना आमकां खंय तरी हें जाता की बाबा आमचें कशें कितें जातलें. आनी मोठ्यान हो एक प्रश्न जालो. सेकंड थिंग, आमी खूब अभिनंदन म्हणजे खूब अभिनंदन मुख्यमंत्र्याचे हात जोडून की एक्सटेन्शन ही बंद करपाक लागून आमी अहोरात्र प्रयत्न केला. हे सगळे असोसिएशनान म्हणत आनी आमकां अशें की तेंच्यांनी आमकां रस्त्यार उतरपाक सुद्दां तेंच्यांनी हें दिवंक ना, अशी तयारी सगळी आसली. आनी म्हाका खरेंच बरें दिसता की आमच्या ह्या सरकारी कर्मचाऱ्यांचो एकवट पळोवन आनी सगळ्यांचो उत्साह पळोवन सुद्दां आनी माननीय मुख्यमंत्र्यान आमच्या पत्राक मान दिवन तेंच्यांनी मुद्दम हें एक्सटेन्शन आतां बंद केल्लें आसा आनी हें बंदूच तेंच्यांनी अशेंच दवरचें, हें आमची मागणी आसा. तुम्ही रिप्रेझेंटेशन बी कितें दितले, कारण आता जर HBA बी म्हणटा जाल्यार बजेट एलोकेशन करचें पडटा. आमी दिल्लें आसा, ऑलरेडी दिल्या आनी फायल सुद्दां CMात कडेन पेंडींग आसा. आमी ऑलरेडी दिल्लें आसा हें HBAचें. कित्याक लागून हें सदांच आतां चालू आसा न्ही. आतां बजेट आसल्या कारणान हें फाटल्या बजेटीकूय घेतलेलें. सो आमकां अशें आसा की बरी फॅसिलिटी आमकां आमचो मुख्यमंत्री जरूर दितलो आमच्या गव्हर्मेंट सर्वंटाक. तुम्ही कितल्या वर्सांपासून हे मागणी करता HBAची? HBAची गेल्या 2 वर्सां जालीं. हांव प्रेसिडेंट जाल्लो ओके. तेन्नाच्या नांवान आमी सगळ्यांनी ही टायट म्हणटा तशी मागून धरलेली तुमची आसा. मागणी पुराय जावना. ना त्याच्या पुढे तुम्ही कितें एलिगेशन करताले? नो एलिगेशन न्ही, आमी हे डिमांड आमचो मागला. हय, डिमांड आहा, पण डिमांड आता गेले 2 वर्ष तुम्ही म्हणता की हय. आम्ही मागणी करीत आहात, हय ते अजून जावना. ना त्याच्या पुढे स्टँड कितें फक्त ना, मागणी पळय, करत रावताले? कशें आसा ना मागात रावताले अशांचे ना. पळय मुख्यमंत्र्यान कशें केलां की सांगपाचें जे कोण काम करता हें खरेंच काम करता तेंचें सांगप आसता. तेंच्यांनी अदर ज्या पद्दत पयलीं 2% आसली, सो बजेट आसा कशा पद्दतीन तेंचो रिवर्क काम चालू आसा त्या आमच्या HBAचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याचें काम चालू आसा. सो तेंच्यांनी सडनली आतां आमी दिल्लें आसा. सो आमची अशी आसा की दितलेच म्हणून. आमी दिना जाल्यार परत आमी मेळटलेच न्ही तांकां. ओके, पण तुमकां 2 वर्सांच्यान आता तुम्ही मागणी अश्युरन्स तर कितें मेळ्ळा? आता तुम्ही म्हणता काम चालू आहा, तर मग प्रेस कॉन्फरन्स तुम्ही घेतल्या तुमची डिमांड पुराय जावपाक. हय हय पण तुम्ही एलिगेशनूय करिना, जाता म्हणून विश्वासय दाखयला. हय पण तुमकां कितें अश्युरन्स मेळ्ळा? ते एजिटेशन न्ही. पळय आमी डिमांड आमचो दिला, एजिटेशन आमी करूंक ना. कशें आसा पळय, फायनान्स बजेट आसता आनी फाटल्या दिसांनी कशें जालें बजेटीक लागून सगळें हाडलेलें न्ही. तें गव्हर्मेंटानूय दिल्लें न्हू की बाबा ते प्रॉब्लम्स फायनान्साक लागून असो आसलो म्हणून. सो आतां आमकां सांगलां न्ही तेंच्यांनी की आमकां करून दिता म्हणून. एक्सटेन्शनान तेंच्यांनी प्रोविजन दवरला, जर कोण प्रमोशनाक ना जाल्यार दुसरो जर कोण सिनियर पोजिशनाक तेका कंटिन्यू करपाक शकता, तेका एक्सटेन्शन मेळपाक शकता, अशें एक प्रोविजन आसा न्ही
प्रोव्हिजन ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर म्हणून दिले. आता ते खंयच्या डिपार्टमेंटांनी म्हणजे तुमी आतां म्हटलें पळय जे डिपार्टमेंटांनी जे उरल्या प्रमोशन जावपाचे हय. उरल्या तर तुमी हें काडला लिस्ट काडला चडशीं खंयची डिपार्टमेंटां जितून प्रमोशन जावंक ना आनी भायले म्हणजे तुमी म्हणटा डायरेक्ट रिक्रूट केले अशी खंयची डिपार्टमेंटांनी कितकी आसा आसा जावंक ना पूण कितकी प्रोसिजर त्यांचो चालू आसा. कितकी डिपार्टमेंटां डिमांड सुद्धा दिला की बाबा आमकां सगळे अजून पर्यंत अशें करूंक ना. आमी हो डिमांड दिला तेंचे कडेन की बाबा हे अशें अशें चालू आसा ह्या डिपार्टमेंटांनी. कितकी ती डिपार्टमेंटां रिस्पॉन्सिबल कोण ते चालू आहा म्हणटा रिस्पॉन्सिबल आनी कितकी डिपार्टमेंटां हे जे आता कशें आसा की जी वेकन्सी चालू घेता नोकर भरती घेवपाची जाली जो HOD आसा न्हू तेंकां कळपाक जाय न्ही बाबा सिनियरिटी स्टाफ आसा तेंकां बाबा दिवपाक जाय पयलीं म्हणून तेजेर कशें आनी हें करच्या पयलीं आमी मुद्दामून सगळें दिल्लें आसा डिपार्टमेंटाकूय बी